काल पणजेन जे दोन पॉझिटिव्ह केसीस मेळिल्ल्यो, एक सांतिनेज बांदार आनी एक आमचे मार्केटान, मार्केट बिल्डिंगेंत, फीश मार्केट बिल्डिंगेंत. दोनी केसींचे आज हेल्थ डिपार्टमेंटान आनी कलेक्टर डिपार्टमेंटान फुडें सरून, आमचो एमएलए आमचो बाबूश मोन्सेरातान सगळें आज अरेंजमेंट करून तांकां तेंचें स्वॅब टेस्टींग केलें. जवळ जवळ 110 सांतिनेज बांदावयल्या लोकांचें केलें आनी 35 लोक जे मार्केट बिल्डिंगेन रावताले तेंचे स्वॅब टेस्टींग आतां चालू आसा. एक रिपोर्टाक एक दोन दीस तरी वतले. हितून दोनूय बिल्डिंगो, दोनूय जागे सील केल्ले आसा पुलिशेन, सांतिनेज बांद आनी मार्केट बिल्डींग. सांतिनेज बांदा वयले जवळ जवळ 25 एक स्टाफ आमचे कामगार आशिल्ले, थंयचे लोक आमचे कामगार आशिल्ले. तांकां आमी अशेंच जे आमी चिंबला आनी कामराभाटा प्रमाणे तांकां आमी कामाक घेवचे ना. म्हणजे हेचो इफेक्ट, परिणाम आमच्या कामाचेरूय जातलो, कित्याक दिसान दीस आमचे स्टाफ आमकां ह्या कारणा खातीर लोकांक सक्तीचे लिवेर धाडचें पडटा. तेन्ना लोकां कडेन अपील आसा की लोकांनी कोणें भिवचें न्ही, पूण कोणें घरा भायर सरचें न्ही आनी ह्या लोकांक जो एकूच केस मेळ्ळा ती आनी वाडची न्ही म्हणून आमी प्रिकॉशन घेतलेलें आसा. जशें तालिगांव कामराभाटान जेन्ना केसी मेळ्ळ्यो तेन्ना आमचे ऑनरेबल एमएलए मॅडमी जेनिफरान जे रोखडेच प्रिकॉशन घेवन ती एरिया सील केली आनी हेजो असो परिणाम जालो की ती केसी वाडल्यो ना. जवळ जवळ कितक्योश्योच ज्यो सात केसी आसल्यो, तितले जवळ जवळ पांच एक जाण नेगेटीव जावन आयिल्ले आसा आनी तितली ती केसी स्प्रेड जाल्यो ना. तेच प्रिकॉशन आज आमी आमच्या एमएलए बाबूशान, कलेक्टर डिपार्टमेंटान, कमिशनर जॉयंटली आज डिसिजन घेवन ती एरिया आमी राती सील केली. आनी जे फूड ग्रेन्स आसा, जे लोकांक कितें हें थंयच्या लोकांक जे सांतिनेज बांदावयले आसा तांकां आमच्या एमएलए बाबूशान सगळें अरेंजमेंट केल्लो आसा. कोणें पॅनीक जावचें न्ही. त्या लोकांक म्हजें अपील आसा की कोणें पॅनीक जावचें न्ही. तुमचें कितें तुमकां गरज ज्यो वस्तू लागता त्यो आमच्या आमदारान सगळे तरेच्यो वस्तू, सगळ्यो तुमकां जेवणाचें कितें आसा तें तुमकां पावयता म्हणून सांगलां आनी ऑलरेडी तें डिस्ट्रिब्युशन तें म्हाका दिसता स्टार्ट जाल्लें आसा. तेन्ना परत एकदां सगळ्यांक हांव विनंती करता की लोकांनी भायर सरचें न्ही आनी लोकांनी पॅनीक जावचें न्ही. फक्त सद्या दोनूच केसी पणजे हे आसा आनी त्यो स्प्रेड जावच्यो न्ही म्हणून आमी हें प्रिकॉशन घेतलेलें आसा. तशेंच एक हांगा काल मडगांव एक बेगर पॉझिटिव्ह मेळ्ळो मेळ्ळो तो मेल्लो आशिल्लो आनी आतां तांकां आनी प्रेसाचेर फोन आयले की आझाद मैदानी खुबशे बेगर आसा. तेन्ना हांव पुलिशेकूय रिक्वेस्ट करतलो आनी गोवोरमेंटाकूय रिक्वेस्ट करता की तांकां खंय तरी एक ओल्ड एज होमान जावं खंय तरी तांकां एक जागो दिवचो आनी तांकां सगळ्यांक थंय शिफ्ट करचें, नाजाल्यार तेंचे टेस्ट करचे म्हणून ते हांव आमी आमी ट्राय करतले की तांकां टेस्ट करचे आनी तेंचो रिपोर्ट एक घेवचो आनी कित्याक लोकांक तेंचे वयल्यान एक कितें स्प्रेड जावप करना ही आमी काळजी घेवपाची आसा.